मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. कशी आहे तुम सगळी? सजमत सगळी बरी आहे म्हण आणि आमी हाय बरी. आणि हांव आसता कित्याकूच कायल्यान म्हाका छाटल्यान आपूण रिपीट करतालो आनी आतां सकाळी फूड जालाय हाय 10 आनी आतां आमगेलें ब्रेकफास्टा सगळें रेडी केलो आहा. सो हांवें ब्रेकफास्टा केला बन्स आनी भाजी म्हाका वॉल्टरान रेसिपी धाडलोली. तो डायलिसिसा वयता न्हू, सो डायलिसिसा थिंग तो बेकार उरता. सो तो म्हाका एक रेसिपी धाडटा मागीर थिंग बसून कोण दिवपा लागून. सो ती धाडलो तेणें म्हाका पयर. सो आयज तेगे भाशेन केला चोवपाची. हांवें फर्स्ट टायम केलें तेणें डायटिस्ट कोन चोवपाची. आतां तेका विचारपाची केश जाल काय म्हूण. तो रेडी कोत्ता सगलें. रेडी मिन्स हांवें सॉल रेडी केला, आतां तो सॉल हाडटा. आनी चल आमगेले हाय वॉल्स्टर. Hi my YouTube family, how are you all doing? I hope you all doing good and I'm also doing good. I'm playing with Skydance with Bat in the ball and Skydance not listening to me. हय सकाळ फुडें संडे एक दिसा आम बीन आमची तेंपार संडे बीन मेळ जाल्यार मिसा वचपा लागून बेगीन उठ्ठालीं, पूण केन्ना हॉलिडे बीन मेळ जाल्यार लेट उठ्ठालीं. पूण हें न्हू, हे बेगीन उठ्ठाय. सो हांगाचो स्कायलन गुंडा जाला. हिंगा रे स्कायलन हाय मूड. बाबान म्हणलें हाय यो हाय मूड. I'm not gonna play with you then. मूड हाय मूड. Hi YouTube family, how you all doing? I'm good. I'm playing bat and ball with Baba. ती ब्रेकफास्ट बीन केलो? No, आयज मामान कित केला? dance and bhaji. तूं खावपाचो बन्स आनी भाजी ना? ऑलरेडी खायला मरे तुवें बन्स. चड हाडटलें बन्स खायला मरे. No, आं let's play Baba. आणि वॉल्टर रेडी करता सगळे. आनीचो बन्स वॉल्टरान हाडलोय आनी चाव करता तो गरम. हो किचना आहा, दाखयता तुमकां. गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशी आहे सगळी? सजमतां सगळी आहे बरी आनी आमी आहे बरी. घर जालें अशें दिसता तुमकां. हांव पयर हें लायलो तेणें पयर आनी एक पाट लायिल्ल्या 7 दीस लावपा म्हणून आतां तें उरलो न्हू पेस्ट, तो परतून लायलो तेणें. ओके, सो आनी काल आनी कितें कजनान म्हगे कजना बायलेन कितें आनी एक हें धाडलो तेका रेसिपी. हें कितें फेस मास्क लावपाचें तीन दिसान होईन वजत होईन. हय तें धाडलो तेणें चोय ओके हेजें इंस्टाचेर. आनी तें लावपा खंय म्हाका सांग. तें आतां हांवें म्हणलें 7 दीस लावपा. तें म्हणलें 7 दिसान लायनाका, तूं म्हाका बरो मॅरिनेट जालो म्हाका भाजून हावश म्हूण. ओके, सो बरें चिकना बी केश कोन्न मसालो लायन दवरताय तेश कोन्न 7 दीस म्हणल्यार बरो बत्तो न्हू म्हाका मसालो. सो हें म्हाका भाजून हायत म्हूण समजें केश कोन्न. सो आतां चाव पिवपा चाव वतली. चाव खबर मात म्हणल्यार चाव हेचें जाली. चाव सा होर केला आनी वारेन उडयला. वावर ना म्हूण वावर करता तो म्हाका. कॅमेरा कितें येयल्ल्या गेला तेजे पयले स्कायलनागे चाव उडोवन दिली. स्कायलन बोव मारपा आहा की आपणें चाव थोडी दिली काय म्हूण. निवड करता चय चय चय. म्हाका वावर केला चोय. वावर केला म्हाका जाल्यार आपूण निवड करतले. हेजी निवड करता हांवूच चयला न्हू. सो चाय हें कोत्ता आनी दाखयता. आयज तेणें स्पेशल केला. संडे कितें केलें तुवें स्पेशल आयज? संडे स्पेशल कितें केला? कितें केला? म्हाका फ्रायड रायस करूंक लागलो त्या खाटी संडे स्पेशल. पळय सांगलो न्हू तुमकां. सो पळय सांगलो न्हू तुमकां. सो संडे एक दिसा तेका दिता हांव कोर म्हूण. आनी आयज हांव परतून आहा कामां. सो तेका संडे सांगला स्पेशल डे तुका. फ्रायड रायस म्हणल्यार फेवरेट केलो. फ्रायड रायस 2 किलो हेजो 2 मापा करता आमी. फ्रायड रायस कापा आतां सगलो न्हू गो. चय बाय बी खंय तो तो आनी येयलो दिसता. तेगेच काय वॉल्स्टरालय बीन. फ्रायड रायस म्हणल्यार पिस्ती सगळी. तोच निवड करता. आनी आयज आमगे स्पेशल संडे बन्स बटाट्या भाजी केली तेणें आयज. आमगे बटाट्या भाजी तेणें केलोली पयली यूट्यूब चॅनलाचेर आहा आमगेली. ओके, सो आनी हांवें भाजी केला तेणें डालटी रेसिपी. सगलें रेडी करता आनी तुमकां दाखयता मागीर. ओके, चल तेदो म्हळ्यार तेका निवड करती. हांव तो निवड करता चय चय. आमगे चाय सेटअप जाला रेडी आनी च्या पिवपा येयले आनी तुमकांय दाखयता. तुमी येयात आमच्या बरा च्या पिवपा. ओके, संडे स्पेशल. आयज मिसा गेलो ना आमी कित्याक
फ्लसी कामां आहा न्हू सो मुको मागीर जायना बाब तो कॅरी कर म्हणटा सो ताका लागून हांव तेका घेवन वचना तो मागीर कॅरी कर म्हण मागीर हात दुखता मागीर सो वचपाक दिसता बट मुको मागीर जायना केन्नाय प्रेशर मुगे सारको ना सो ताका लागून म्हाका मातशें जाता ह्या दिसा प्रेशर लो जालो आसता मुगेलो ओके पयलीं हाय जातालो आतां लो जाता चोवपा जाय कितें तें दोतोराक उलय आनी चाव दाखय तुमकां फ्लसी लागलें पेट काडून आनी हिचय भाजी मिक्स भाजी आनी चाव हेचंय बन्स केलाय फ्लसीन आनी हेचंय वॉल्स्टराली सो भाजी आयज दुसरे भाशेन केला आयज भाजी दुसरी भाशेन केला ओके सो रिव्यू दियाय म्हाका कशें करून जाली ती भाजी बरी जाली ती गेली आनी आतां ना फ्लसीन केलो भाजी ट्राय कोता ओके बरी जाला ओके सो ताका हांवें रेसिपी धाडली हेजेर युट्यूबाचेरसून कोण आमगे गोंयकारान केलेली सो ती धाडलो ताका हांवें सो हांव थिंगा हेजे डायलिसीस आसा न्हू सो हांव मागीर रेसिपी बी चोयता बेश्टो मागीर म्हाका रुच येताय मागीर हें कर तें कर सांगता ताका आसता तेंचें कोत्तें आं पूण मागीर कितें धाडलें अशें करून कितें तूं कितें सांग म्हणटाय मागीर आपूण कोत्ता म्हणटाय आनी हांवें कितें सांगतना म्हाका वर्सांनी एक पाट मेळटा सो हांवें कितें सांगलें न्हू कितें कर रे म्हणल्यार म्हाका वर्सान मेळटा कुर्मा एकू पाट करून दिलो तो बीन 3 वर्सांनी दिलें म्हाका कोण कुर्मा हाटी लागलें तें पोतन कुर्मा जाय बी ताका ओके फ्रायड रायसा रेसिपी मेळटा तुमकां म्हाजी फ्राय रायस जाय ताका सो फ्राय रायस मागीर कोत्ता तेन्ना दाखय तुमकां ओके चिली चिकनूय कोत्ता हांव बट रेसिपी घालपाना कित्याक चड टायम वयता न्हू सो चिली चिकनूय कोत्तलो सो फकत फ्राय रायस दाखयतलो सो तुमकां चिली चिकन चोवपा जाल्यार तुमी कमेंट कराय ओके चिली चिकना रेसिपी जाय जाल्यार तुमकां ओके नेक्स्ट संडे मेळटली ना नेक्स्ट संडे न्हू केन्ना मेळटी मागीर चोयची प्लस नेक्स्ट संडे बिर्याणी ना नेक्स्ट संडे आमी आमगे तेगे कजनाची आसतली ओके सो आतां सद्या चाव पिताय आनी मागीर मेळटा तुमकां आनी आमनं जाली चाव बी पीन आनी फ्लॉसी कामां वचपा रेडी जाता थंयचें आनी स्कायलान सांवार घालता ते कामां वचनाक म्हणचे लिपस्टीक लायत तेंचे एक मातशें फायदो म्हाका पूण मेकअप लागना ताका मेकअप करना ते ना मेकअपा मातशे पयशे सालवाराम गेले ओके सो मेकअप एक करना ते आनी स्कायलान सावचंय सार रडटा सामको ते कामां वचनाक म्हूण सांगून ओके सद्या एश कोन्न रडप पयलीं रडना आसलो चोय आय लायक यू आय लव यू कोन्न रडटा सामको ओके आनी आतां सद्या फ्लसी वयता कामां सो आतां वयता कामां सांजवेळेन हांव रावता फ्रायड रायस खावपा आनी चिकन चिली ओके फ्राय रायसा रुच काणा काय फ्राय रायस मेळना जाल्यार म्हाका घरांतू भायर दिसता ओके स्कायलान सार रडटा सामको म्हाका वचपाक म्हाका उगोज जाता हय एसो करता तो मागीर म्हणटा पयशे हाड वयता म्हूण जाल्यार दाडा वयता म्हणटा तूं कोण कामां धाडटा काय जाता मागीर धाडा तेका मागीर उलयनात आमी रावता तो धाडा पयशे हाडटा म्हणून आतां ताका तूं वचनाका म्हणून आतां ओके आनी हांव ना तुमकां मागीर मेळटा सद्या मुगेलें सगळें कटींग बी करून घेता स्कायलाना मातशें कोत्ता पयलो आनी मागीर सगळें कटींग करून घेता आनी मागीर दाखयता तुमकां ओके फ्रायड रायस करता तेन्ना तुमकां सांगलो न्हू स्कायलाना मातशें तोंड कोता म्हणून प्लस तें सांवार सामको वचनाका म्हणून सो तेंचे आतां हांवें ड्रम काडून दिला मातशें तोंड जाला चल वाजय मरे सोड रे तेगे आज तो वाजयता सोड दडयत चोय हें घेयलो हांवें 1-3 वर्सां जालीं दिसता पयलें घेयल्यार सो तें भितर आहलें वॉल्स्टरा लागून गेलें सो वॉल्स्टर इंट्रस्ट दाखयना कांय सो मागीर काण भितर दवरलें हांव केन्ना मातशें दडयतालो बेश्टो म्हाका कांय कळना ओके सो आतां स्कायलाना मातशें दडोवपा दिला सो मातशें शिक दिया म्हणचो ह्या इंट्रस्ट जाल्यार ओके सो आतां हांव करता मुगेलें फ्राय रायसा रेडी सद्या देंपरावयलें जेवपा न्हय आमी कित्याक कितें ज्यूस बा कितें भितरलें सोमतें सांजे वयलें जेवतलें सो हांव कोत्तें तुमकां मागीर दाखयता ओके आनी तुमकां सांगलो न्हू हांवें फ्राय रायस कोत्तें दाखयता म्हणून सो आतां येयलो हांव फ्राय रायस करपाक येयलो म्हणल्यार किचनाकू आहलो सो चिली चिकन करतालो चिली चिकन जालें मुगेलें दाखयता तुमकां चिली चिकन ओके बरें जाला सो मातशें ग्रेवी टायप केला हांवें आनी आतां करतलो फ्राय रायस सो फ्राय रायस करता दाखयता तुमकां पयलीं दवरता उदक तापोवंक ओके मागीर पयलें कॅमेरा बी सगळें सेट करून घेता
आनी हांवें कट बी करून घेयला तेवूय दाखयता तुमकां. आनी उदक ना शिजलें मुगेलें सो रायसा उदक दवरलो न्हू आनी तितून हांव थोडें तेल घालून घेता. कित्याक तें मागीर स्टीक जायनाय मातशें सेपरेट उरताय रायस. आनी होचो रायस सो हांवें हो हाफ एन आवर असो दवरलो फुगोवंक घालून दवरून निवळ धुयला न्ही. सो रायस जावं दी आमगेलो आनी रायस जातरी दाखयता तुमकां. आनी हांव मुगे शीत जालें जाल्यार चोयता. सो चड मोव करूं नाकाय मात जावपा जाय. सो शीत वायटा आनी मागीर दाखयता तुमकां. ओके शीत जालें म्हणटरी. आनी हांवें तितून मीठ घालूं ना कित्याक आमना मीठ हायनाय. ओके चड मीठ हायनाय न्हू म्हाका लागून. सो हांव मागीर एड करतलो तेन्ना फ्रायड रायस. ओके दाखयता तुमकां मागीर. आनी हांवें ना हाचो रायस ना सेपरेट काडून घेयला हाचो एक हाचो हितूंक आहा मुगेलो. ओके सो दोन मुखार बशयां काडून घेयला कित्याक ना तो ना स्टिकी जाता मागीर लागता एक मुखार. सो मातशें वार लागल्यार बरो ड्राय जाल्यार नाजाल्यार तो गोरमेन मागीर हें जाता न्हू लागून येता एक मुखार. सो मातशें सुटल्यार बऱ्या पडटा. आनी ना उरलें तें आमी प्रिपेरेशन करया आतां. आनी हांवें कितें कट करून दवरलें तें दाखयता तुमकां. जो हांवें गेला गार्लीक तुमी जिंजर जाल्यार तुमच्यान जिंजरूय घेवपा जाता. स्प्रींग ऑनियन हय स्प्रींग ऑनियन हें तशें कांदे दिताय ते. हांवें गेला कॅप्सिकम फ्रेंच बीन आनी कॅरेट. आनी म्हाका ना कॅबेज ना जाली सो कॅबेज ना आमचे कडेन कॅबेज घालता हांव. सो कॅबेज ना तुमकां जाल्यार मागीर तुमकां घालाय आनी तुमकां कितें वेजिटेबल लायक जाता जाल्यार कॉलीफ्लावर पासून घालताय. ओके आनी आतां करया स्टार्ट उरलें तो प्रोसेस दाखयता तुमकां. आनी हांवें ना कायली तेल घालून घेयला कायल तापलो मुगेली आनी 5 जो हांवें एक बीट करून घेयलाय. हितून मीठ घायला आनी ब्लॅक पेपर जाल्यार ब्लॅक पेपरूय घालाय तुमी. हांवें घालूं ना. सो हांव करता एक फ्राय रायस. अशें करून मोदी काडून गेल्यार न्हू मातशें बरें मोटें उरता नाजाल्यार अशें करून हरपीत रावल्यार बारीक जाता मागीर तांतें हें भुर्जी जाता सामकी. मागीर फ्लसी म्हणटा न्हू तांतें ना म्हणटा मागीर भुर्जी जाल्यार. ओके अशें करून पयलीं हें करून घेता आनी मागीर ब्रेक करता अशें करून मातशें मोटें पीस उरताय. आनी मुगे ना जालें तांतें भाजून. ओके सो आतां उरलें तें करता. आनी हांवें त्याच कायली ना तेल घालून गेला आनी आतां हांव कॅरेट आनी भाजून घेता. पयलीं घालता कॅरेट मातशें भाजली. कॅरेट ना मातसो भाजलो. आतां घालता फ्रेंच बीन जालें मागीर मातशें भाजून आतां घालता कॅप्सिकम. मुगे ना क्वॉन्टिटी मातशी चड सो एक बाटी जायना मुगेलें. सो हांव हें पयलें भाजून घेता आनी मागीर परतून करतलें. ओके दाखयता तुमकां. तेल बी जाय जाल्यार घालाय जावं दिया. आनी हांव ना हितून आतां एक मॅगी क्यूब घालता चिकन. तुमकां वेज जाल्यार वेज घालाय. चिकना घायला मीठ घायला ना तेका हांवें मीठ मागीर घालतलो रायस करता तेन्ना. आनी अजनामोटो घायला ना हांवें अजनामोटो घायना हांव मॅगी क्यूब घालता घायल्यार. ओके सो ना मुगेलें हें जालें. आतां हांव काण घेता बोलां आनी न्हय चोय कांशां काण घेयला आनी हांवें तें तांती घायला चोय तेतूंक घायला. ओके सो हांव तें मातशें मिक्स करून घेता कित्याक तांती पोंदा आहा न्हू सो मिक्स करता. आनी हांव ना आतां उरलें प्रोसेस करता. सो आतां हितूंक गेला तेल. सो त्याच कायलीक हांव दुसरी आनी कायलें धुयलें ना बी कांय ना तीच कायली उजार केला. सो पयलीं घालता हांव ती गार्लीक. हांव ही थोडी दवरता कित्याक मागीर एक पाट ना जावपा ना सो ताका लागून. तुमकां जिंजर जाल्यार जिंजर जाय जाल्यार तुमच्यान जिंजर घालपा जाता. म्हाका लायक ना जिंजर चड. चड भाजपा न्हू मातशें. आनी आतां हांव हें घालता मिक्सर केलो तो 2 पाट करता हांव. आनी आतां हांव घालता रायस आनी थोडो घालता 2 पाट जातलो म्हगेलो. आमगे ही हॉट प्लेट ना सो मातशें त्रास जाता. हॉट प्लेटीचेर मातशें मोदें लागता उजो
सायडीन वचना मातशें भायर पडटा तितून गेलो हां मुगेलोय पडटा भायर कित्याक चड व्हडली ना न्हू कायलू सो आतां हांव तितून घालता वायट पेपर तो मुगे अदमासान घालता हांव मागीर घालता सोया सॉस डार्क सोया सॉस आं डार्क म्हणल्यार मातशें पातळ येता बट चड डार्क येयना सोया मागीर घालता मीठ हांवें पयलीं घालना न्हू आतां घालता सो आनी आतां सॉस घालता कितें डार्क जायो लायट जायो तर तुमचो हें येता सो डार्क म्हणल्यार तितली डार्क येना हिंगा लायट अशें सोया सॉस डार्क म्हूण बरयलो आसता बट डार्क उरना टेस्ट करून चोयता आनी आतां मीठ जाय सो तुमकां कितलें मीठ जाय तें प्रमाण तुमचें हें ओके आनी म्हाका ना ऑनियन घालपाक उगडास ना कातुर्लाचो सो गार्लीक घालतरी ना मागीर ऑनियन घालाय आनी आतां हांव ग्रीन्स घालता सो हांव हे नेक्स्ट एक घालतलो सो आतां हांव काण घेता सो हे कशें दिसता सांगाय ओके आनी मागीर दाखयता तुमकां सेकेंड बॅच जालें म्हणटा आनी ना मुगेलो सेकेंड बॅचूय जालो रेडी आनी मातसो लायट जाला दिसता तुमकां कित्याक ना मुगे सोया सॉस जाली काबार सो म्हाका खबर ना आनी एक बॉटल खंय आहा ती बॉटल हाडलो आहा बट म्हाका सोदूं खबर ना खंय आहा ती ओके सो म्हाका सोदूं गेल्या पासून मेळपा ना फ्लॉसी खबर आहा खंय आहा ती सो मागीर फ्लॉसी येतरी सॉस जाय जाल्यार ती घान खातली कोणा जाय जाल्यार ओके आतां हांव हो काडटा आनी दाखयता तुमकां आनी ना मुगेलें दोनूय कोण जालें रेडी चिली चिकन आनी फ्रायड रायस एग फ्रायड रायस ओके तुमचें चिकन जाल्यार तुमच्यान चिकनूय घालना आतां कित्याक हांवें चिकन घालूं ना कित्याक हांवें चिली चिकन केलो नाजाल्यार चिली चिकन करून जाल्यार हांव चिकन तितून घालना ओके सो फायनल लूक दाखयता तुमकां चिली चिकन ओके तें आतां मातशें जाला थंड आनी होचें फ्रायड रायस केशें जालें तें सांगाय ओके कमेंट करून आनी तुमी ट्राय कराय आनी चिली चिकना रेसिपी जाय जाल्यार नेक्स्ट टायम सांगाय आमगेलें हांडीचें ना हें मातशें गेलां फुटलां तापोवन ना फुट्टाय सगळी चड हांडी सगळी तश्यो जालो आहाय आमगेल्यो फुटलाय हँडल फुट्टाय रोखडी तापोवन आनी चयता हें जेयताय जाल्यार जेयत जाल्यार तें दाखयता तुमकां आनी मागीर कितें आहल्यार दाखयता ओके आनी केशें जालो तो फ्लॉसी कडेन फ्लॉसी सांगतालें जिवा बरें दिसना मो फोन गेले तेन्ना चोया म्हूण बेगीन येयल्या येयलें मो जिवा बरें दिसना म्हणटालें सो चोया बेगीन येयल्या येयलें नाजाल्यार तें मागीर रिव्यू दितलें तुमकां मागीर चोयता वॉलस्टार जाल्यार वॉलस्टार सोडपाना सो चड करून खातलो सो विचारता वॉलस्टार केशें जालें तो ओके आनी ना हांवें वॉलस्टार जालें जेयत काय मो सो वॉलस्टार सांगता जेयत खंय आनी स्कायलान आपूण जेयना म्हणून सांगता ते कितें कॉर्नफ्लेक्स भाशेन कितें हाडलो तें घेवन बसला डायनो येसले दाखयता तुमकां वॉलस्टार घेता वचय हाव इज इट लूक Looks good. It looks good. I think it's gonna taste very good. वॉलस्टार आनी फ्लॉसी पण वचना फ्रायड रायस बी केल्या दोगांय पेट ती आमगेली कडू ना रे Yeah. आजून घेवपाक कळना केश करून घेता मदीं घेवपाक तो खंयच्यान गेलची तेणें सायडीन What happened? सो वॉट हॅपन खंय थंय ट्राय फर्स्ट चिली चिकन ओके डोंट टेक टू मच मागीर स्पायसी जाल म्हण नाका सो हें मातशें गरम करून दवरला हांवें कित्याक तो जेयता म्हणटा न्हू ताका लागून ओके हांव जेयना म्हाका नाका अशें जेवपाक कित्याक गरमी जाता न्हू गरमेचें म्हाका नाका अशें सो चयता वॉलस्टर कितें सांगता कशें लागता काय म्हूण आनी होचें वॉलस्टर जेवपाक लागला आनी स्कायलान आपणाक जाय न्हय चय यो Dad. होचें आपणाक दिलें ना मग धांवलो चय Too good. हाव इज इट गुड टू गुड Yeah, I just said that. टू गुड ही वॉलस्टर सांगता आनी आतां तो चिकन आतां Power. चिकन ऑल्सो पावर Yeah. सारकें सांग तीख जाला It does. तांकां लागून हांव तीख करना चड सो ते तीख खावंक सोदनाय सो तीख खायनाय ते आनी वॉलस्टरच्या दोनी बोट ट्राय करता केशें जालें तें पयलीं सेपरेट हांवें सांगलें तेणें टेस्ट करपाक जाय जाल्यार व्हरपा तेका न्हय रे सो केश कोन्न टेस्ट करता मिक्स बी करून पयलीं सेपरेट हायला आनी आतां मिक्स करून आतां Even better. हाव मच आउट ऑफ 10 10. 10 ओके Chili chicken 9.9. चिली चिकन 9.9 9. न्हू कित्याक वायज स्पायसी म्हणून Yeah. आनी ना वॉलस्टरा लायक जालो चिली चिकन आनी फ्रायड रायसूय बी
तेगे फेवरेट फ्लॉसी आनी ते गेलो दोगायलो ओके हांव तितलो खावंक वचना खाता हांव बट तितलें लायक ना म्हाका ओके म्हाका बिरयानी बी तशें करून लायक सो ती सांगतालीं कोर कोर मू सो तांकां लागून केन्नाय रायस बी आहलो न्हू सो बेश्टो रायस आहले हांव तांतें बीट कोता आनी घालन दिता तशें करून खाताय ते मागीर अशें करून स्पेशल करूं वचना बेश्टो रायस बी आहले पळय सदां रायस आनी बेजार येता न्हू सो बेश्टो मागीर तांकां तांतें मिक्स कोता आनी तशें करून फ्राय करून दिता सो बरें खाताय ते जेयताय ओके तुमी कराय आनी तुमगेल्या भुरग्यांक करून दियाय आनी तुमी खाय ओके सो चोयता मागीर कितें आहा जाल्यार दाखयता ना जाल्यार मागीर एंड कोत्तलो ओके सो टेस्को वच म्हणलें फ्लॉसीन चोयता टेस्को पावता काय खंय पावता टेस्को गेल्यार दाखयता तुमकां आनी हांव व्हिडिओ काबार कोता म्हणून तुमकां सो स्कायलान सांगता आपणाक दुसरी तूं गांधी खंय प्लेटी आपूण जेयत खंय ओके सो चोयता आनी दाखयता तुमकां आनी अचय आतां स्कायलान जेयता सो नाका म्हणटालो ताका चोयन रूच येयला आसतली फ्राय रायस केला हांवें न्हू आनी फ्लॉसीनय फोन केला अजय फ्लॉसी तेशा ब्रेका येयला आसतली केस चाल रे स्कायलू गुड दाखय मरे कितकून How much good? स्कायलनचा पेट काडटा म्हणटरी बरो जाला आसतलो काय भूक लागली खबर ना आनी ना स्कायलनानूय पास केलो सो म्हणटरी बरो जाला ओके सो उरला व्हडलो मेन शेफ उरला ओके But you आनी हांव मागीर तुमकां मागीर ओके आनी तुमकां सांगलो न्हू आमी टेस्को वयता म्हणून सांजे वयलें मागीर सो मातशें रेस्ट केलें आयदोण मातशें आहलें ती धुयलीं आयदोणां मातसो हांव रावलो प्लस जाल्यार मातशें बरें पडटा आयदोण दिता ओके सो मातशें रेस्ट केलें पांय मातशें दुखताले चड वगत रावले मातशें पांय दुखताय आनी दूद ना सांजे बाबा सो ताका लागून मातशें टेस्को वचपा पडलें सो दूद हाडून वयताय आनी हेचोय दोगूय हो कट बायक घेवन येयला आनी तो आपणालो हुवो बोर्ड घेवन येयला पयर पडलो not Ah. hoverboard. Hoverboard. हवा बोर्ड हूंय हुवो बोर्ड हूंय हुवर म्हणटाय तो मिस्ता मारताय तो घरान ओके आनी वचय हेका आनी वचय आनी वयचें आपूण फास्ट आनी वॉलस्टाचें वयता गुण हांवें दाखय रे वॉलस्टा हे अन्नाड्याचें कितें करता गो रे गू मरे हय Fast. तेगे ते मासीन दिल्लो तेका मासीन दिल्लो म्हळ्यार पयर पळटा हांव चंय पांयाचंय हेचंय लास्ट 1 मंथ जाला आसतलो पडल्या Nearly 2 months. हय कित्याक तो आनी एकलो चेड मेळ्ळो तेका सो ते चेड्या बरा तेगे सायकल आहली आनी हो हें घेवन हो बोर्ड घेवन सो दोगूय फास्ट वयता आसतले वयर सकयल जालो आनी हो पडलो तेच्या फाटल्यान चलय नासलो भितालो हांवें सांगलें तेका हो मार कांय न्हू म्हणून हेज्यांनी मार आमी जायत घेयलो न्हू तिका गोंया आसतना गोंया आसलो जाल्यार येदो म्हळ्यार कितलो पाटी पण मार पडटालो तेका पडटा आहलो तुमकां सांगलो न्हू तो भुरगो थंयसर आहलो म्हणून सो वचय तो भुरगो आतां ती गाडी लायक जाली सो तो आपूण चलय थंय वचय मातसो आपूण चलोवंक काय खंय सो चलय म्हणलें आनी तेगे सायकलीचेर वाटेर लायला मातसो व्हडलो जाता ओके वचय वयता You got reverse also. There's also You can come back. there's a button there. Yeah. You can come back too. Wait, if you do like that, the screw will come off and you can't turn it. And Skyline की सांगचोय तेका आनी एकचोय वो रेस लाया काय खंय तेका चोय तेका नो रेस है नो रेस वो दिसतेच ना बारके लावन गेलो ओके तेका रेस लाया काय खंय आनी ती तांबडी आहा ती तेगे मातशी चार्ज ना काबार जाता रोखडी ओके वो स्कायलान आली सो ही व्हडली दिली तेका ती चलय मू आनी वॉल्सरा तो दिला स्लो रेस लायचो तेजे बोलो चोय तेका रेस लायत काय हूं तेका रेस लायत तेजी पळयता आतां आमी टेस्को आनी आमना वचोन येयले टेस्को दूद हाडलें आनी गाडी मातशें ओपन केलें गाडयांत दाखयता तुमकां आजून चोय गाडये हालत की जाला आहा ती धुवपा टायमू मेळना ओके
सो आतां फ्लॉसी केन्ना वफा तेन्ना चोवपाचें सगळें आहलो तें शाळेचें आनी हे जे दोगूय रेस मारूंक गेलाय ओके तांकां त्या दोगूय रेस मारता आनी तेका एक ना ब्लूटूथ कनेक्ट करपाक मेळटा होल्स्टर येयले सो हांवें तेका जे कांतरी गायलाय सो दाखयता तुमकां हो पयलो येयलो तेका सोडलो फाटलो आनी स्कायलान सांगता जे आपणाक म्युजीक येना कोर कोर डान्स होस्टेलचे केश कोन नाचता कातारले ओके नाच म्हणल्यार जालें रे काबार हां डान्स कर मरे आनी नचयलो आसतना तुमी वॉलस्टार केश कोन नाचता तो आनी तांकां मातशें ड्रायव कर दिया आनी ते मातशें चलयताय म्हणटाले सो मातशें बसून रावता हांव गाडयांक आनी थँक्यू तुमकां जी कोण म्हजे पासत मागताय आनी म्हाका आजून प्रेयर्सां दवरताय थँक्यू तितल्यांकूय ओके आमी मागताय तुमचे पासत बरें दिसता प्रेयर्सां गरज म्हाका ओके अशें कोण मागत रावाय आनी जी कोण आमगेली न्यू सबस्क्रायबर आहाय तांकां वेलकम टू आवर चॅनल ते जाण न्यू सबस्क्रायबर येयलाय ओके आनी सांगलो न्हू तुमकां 3K जातरी मागीर हें कर लायव्ह वयता म्हणून वचों पावलो न्हय कित्याक फ्लॉसी कामां उरता सॅटर्डे संडे आनी मातशें फंक्शनूय येता एक सो ह्या म्हयन्या गोडे जावपा ना सो नेक्स्ट मंथ फ्लॉसी म्हणटालें एक दीस आपूण ऑफ घालता म्हूण तेन्ना जाता ते प्रमाणे आनी केक करता म्हूण सांगतालें आपूण सो तें म्हणटालें आपूण केक करतलें आनी मागीर या म्हूण लायव्ह ओके सो चोया केन्ना पडटा गोडे नेक्स्ट मंथ पडत सांगता तुमकां आमी केन्ना तें ओके आनी हांव ना म्हगेलो व्लॉग हिंगा काबार करता हेजी फ्लॉसी ना व्लॉग काबार करपाक ओके सो हांव करता काबार सो तुमचो म्हगेलो व्लॉग लायक जाय जाल्यार प्लीज लायक कराय शेअर कराय सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका टील देन टेक केअर बाय बाय मोग आसदी